त्याच्यामध्ये आयज आमचे इकडे मुद्दाम सालिगांवचो आमदार तसोच आमचो चेअरमॅन ऑफ गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो त्याच प्रमाणे त्यांचे वांगडी डेप्युटी मॅनेजर बाब दीपक नार्वेकर आयज खूब खुशी भोगता कित्याक फर्स्ट टायम आमच्या मुरगांव गांवा भितर कित्याक आमी सदांच पळयताले जे इव्हेंट्स आसा ते आमी आयकून जानासले जे पणजे जाता जे कलंगूट जाता जे मडगांव जाता अशें बट खंय तरी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली मुरगांव गोवान हो आयज पर्यंत केन्नाच म्हणटा तो असो फेस्टिवल समर फेस्टिवल जावना आनी हो फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री मुरगांव गोवा समर फेस्टिवल 2026 हो 25 आनी 26 तारखेक जावपाचो आसा जो आमचो रोज सर्कल ग्राउंड आसा हेडलँड साडा ह्या भागान हो जावपाचो आसा हो 2 दिसाचो कार्यक्रम आसा ह्या कार्यक्रमाक लागून सगळी तयारी नेटात चालू आसा आनी परत एकदां हांव आमच्या ऑनरेबल चेअरमॅन केदार नाईक ताका वेलकम करता जो म्हाजो खास मित्रवय आसा आनी ताका आमच्या आख्ख्या मुरगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीच्या तर्फे धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज ते चेअरमॅन जाल्या उपरांत आमचे टुरिझम डिपार्टमेंटाचे आयज एक खंय तरी आमच्या मुरगांव गोवाच्या लोकांक ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली आसा आनी तेज्या लागून हो जो समर फेस्टिवल आसा हो आमच्या मुरगांव गोवा भितर जाता तेज्या लागून हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा म्हाका दिसता केदार बाबाचे मना काळजांतसून हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज तेज्या लागून आयज आमच्या मुरगांव गोवाच्या लोकांक हो फर्स्ट टायम हो समर फेस्टिवल कसो आसता कित्याक आमी फक्त आमचे मुरगांव गोवाचे लोक जे सदांच भायर वयताले हे फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक या पळोवपाक लागून बट आयज आमकां खंयनाच मुरगांव गोवान म्हणटा तो फेस्टिवल जावना त्याच प्रमाणे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमचे स्टेटाचे हेड आसा तेज्यावूय ब्लेसिंगान तशेंच आमचे मिनिस्टर फॉर टुरिझम बाब रोहन खंवटे यांच्या सगळ्यांच्या ब्लेसिंगान हो आमकां आयज हो प्रोग्राम जो आमच्या मुरगांव गोवान जाता समर फेस्टिवल जावपाचो आसा सो आयज जेन्ना आमी हो फेस्टिवल पळयता मुरगांव गोवान कित्याक म्हाका खूब आयज एक अभिमान दिसता कित्याक आयज आमच्या गोंयांत जेन्ना लोक आमचे मुरगांव गोंयचे दुसरे कडेन वयताले आनी मुरगांव गोवाचे आमचे कितलेशे जे आमी सिनियर लोक आसा आमचे वडील आसा जेंकां असो प्रोग्राम केन्नाच पळोवपाक मेळनासलो आयज आमच्या चेअरमॅनाच्या आशिर्वादान म्हणटलो हांव कित्याक आयज हो प्रोग्राम आमच्या मुरगांव गोवान जाता आनी हेजो म्हाका दिसता मॅक्सिमम फायदो जो आसा तो आमच्या आख्ख्या मुरगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक जातलो हो प्रोग्राम फक्त मुरगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीच्या पुरतीतूच न्हू हो सगळ्या आमच्या तालुक्याक लागूनय आसा तशेंच आख्ख्या गोंयाक लागूनय आसा बट खंय तरी हो प्रोग्राम एक मुरगांव गोवा आमच्या हेडलँड साडा रोज सर्कल ग्राउंडा कडेन जाता आनी तेच्या भितर आतांच आमचे दीपक बाबान सांगिल्लें आसा जे मेन प्रोग्राम्स आमचे जे जावपाचे आसा मुद्दाम हेच्या भितर जो प्रोग्राम जो आमकां खूब उमेदीचो प्रोग्राम आसा म्हणटा तो फर्स्ट डे आसा म्हणटा तो आमकां जे हेमा सरदेसाय आनी ते रॉकर्स बँड आसा हे मेन एट्रॅक्शन आसा तेज्या वांगडा बाकीचेय खूब जाण आसा आनी मेन म्हणटा तो आमचो ड्रोन शो हो ड्रोन शो म्हणटा तो आमचो आयज पर्यंत केन्नाच जावना खंयतरी पळोवपाक गेला एकूचदा तो पेंजीम खंय तरी जाल्लो आनी तेजे उपरांत केन्ना जावना सो हो एक मेन एट्रॅक्शन जो ड्रोन शो हो फर्स्ट टायम आमच्या मुरगांव गोवा भितर जातलो सो हांव सगळ्यांक मागता की हे जे स्पेशल एट्रॅक्शन आसा तो ड्रोन शो ते पळोवपाक लागून तुमी मुद्दाम येवचे एक बरो एक डिफरंट एक कॉन्सेप्ट हो ड्रोन शो जो खुबश्या लोकांक खबर ना म्हाका दिसता हेजो लोकांनी मुद्दाम येवन पळोवचो कसो आसता तो ड्रोन शो हेज्या भितर म्हाका दिसता यूथ आमची भुरगीं हेंकां तर खूब उमेद आसतली बट हांव मागता सगळ्यांनी आमचे महिला वर्ग आमचे सिनियर सिटीजन हेंच्यांनी सुद्दां येवन हेजो स्वाद घेवचो हे ड्रोन शोचो त्याच प्रमाणे आमी थंयसर खुबशे आमचे मुरगांव गोवाचे जेंच्यांनी आपल्या आपल्या फिल्डान जे कार्य केल्लें आसा तेंचे फेलिसिटेशन करपाचें आसा फर्स्ट डेवूय आमी करपाचें आसा सेकंड डेवूय करपाचें आसा दोनूय दीस जे डिफरंट फिल्डान लायक इन द हेल्थ डिपार्टमेंट स्पोर्ट्सान सेक्टरान या सेल्फ हेल्प ग्रुपा भितर अशे खुबशे डिफरंट भितरसून आमी लोकांक चूज केलेले आसा आनी दे वील बी फेलिसिटेड ऑन बिहाफ ऑफ आमच्या गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना कडसून तेंचे फेलिसिटेशन जातले त्याच प्रमाणे आमकां थंयसर स्पेशल थंयसर लोकांक लागून थंयसर स्टॉल्स आसतले परत एकदां हांव थँकफूल म्हणटा आमच्या चेअरमॅनाक केदार नायकाक कित्याक जी स्टॉल्स आसा तेणें आमच्या रिक्वेस्टाचेर ती स्टॉल्स आसा ती सगळी आमच्या लोकल्सांक दिवपाक लागून तेणें आमचो जो डिमांड आसलो तो एग्री केलेलो आसा आनी ती स्टॉल्स आसा
ती सगळी आमची कॉन्स्टिट्युन्सीची जी सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा, जी महिला मंडळ आसा, हे लोक थंयसर ते सगळे स्टॉल्स घालतले आनी हे स्टॉल्साचेरूय लोकांनी तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवचो, फायदो घेवचो आनी ह्या प्रोग्रामाचो म्हाका दिसता स्वाद आसा तो तेंच्यांनी सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. हांव सगळ्या आमच्या मुर्मगांवच्या गोवाच्या लोकांक अपील करता की हो पयले फावट हो प्रोग्राम जाता, तेज्या लागून तुमच्या सगळ्यांचे म्हाका कॉर्पोरेशन जाय, सगळ्यांचो सपोर्ट जावो हो बऱ्या भशेन प्रोग्राम घडोवन हाडपाक लागून. तेज्या लागून हांव तुमचे कडेन अपील करता, तुमी सगळे जाण ह्या प्रोग्रामाक तुमी इन्वायटेड आसा, तुमी येवचे ह्या प्रोग्रामाक आनी तेज्याच बरोबर तुमचे सपोर्टूय जाय, तुमचे कॉर्पोरेशन आसा हो बऱ्या भशेन सक्सेसफूल करपाक लागून. कित्याक खंय वयर सकयल कितें जाता, कित्याक आमी फर्स्ट टायम करता, सो थोडे कडेन आमी फर्स्ट टायम जेन्ना करता तेन्ना मातशी खंय तरी डिफिकल्टीज येयली जाल्यार तुमी आमकां समजून घेवपाची गरज आसा आनी तुमी आमकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. हांव मागता सड्या वयले एरियेचे लोक ते 2 दिसाक लागून मातशे आमच्या वांगडा कॉपरेट करतले. जे व्हेकल्स जे पार्किंग करता ते मातशे आमचे फायर ब्रिगेड्स एम्ब्युलन्साक लागून फ्री वाट करपाक लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी तुमी आमचे कडेन कॉपरेट करचे अशें हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन अपील करता. हांव पर्सनली तुमचे कडेन येतलो तुमकां सांगपाक लागून, बट मिडियाच्या थ्रूय हांव अपील करपाक सोदतां. आनी परत एकदां आमच्या गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन चेअरमॅन बाब केदार नायक ताका परत एकदां आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या तर्फेसून धन्यवाद म्हणटा की असो एक बरो प्रोग्राम आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन मेळ्ळो आसा. डिटेल्स आमी तुमचे कडेन दितले. आमचे दीपक नार्वेकरान ऑलरेडी तुमकां सांगलेले आसा. हे सुद्दां जो प्रोग्राम्स आसा ते आमची सगळे हायलायट जे आसा ह्या प्रोग्रामचे हे तुमचे कडेन आमी लोकां कडेन पावयतले. पर्सनली तुमच्या घराघरांनी पावयतले. आमचे होर्डिंग्स लागतले, आमचे कटआउट्स लागतले, हेजे वरसून तुमकां सगळे इन्फॉर्मेशन मेळटले. आनी प्लस आमचे प्रेस मिडिया कडसून जेंकां आमी एक प्रेस नोट दिलो आसा तेच्या भितरूय आमी सगळे मेन्शन केलेले आसा. परत एकदां हांव मागता आमचे सगळे प्रेस भावां कडेन तुमचो आमकां सपोर्ट जावं पडटलो, कित्याक हो फर्स्ट टायम प्रोग्राम जाता. तुमची पब्लिसिटीच्या थ्रू हो प्रोग्राम आमचो सक्सेसफूल जातलो. तेच्या लागून परत एकदां तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी परत एकदां थँक्यू म्हणटा. आतां मागता आमचे ऑनरेबल तशेंच मार्गांवचे आमदार आणि सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन श्री संकल्प आमोणकर, माझे डेप्युटी मॅनेजर गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे दीपक नार्वेकर, तसेच माझे सगळे प्रेस मिडिया भाव आणि प्रिंट मिडिया भाव सगळ्यांक आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक वेलकम करता. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सांक तुमकां कळत आसतलें की आयज आमी अनाउन्समेंट करपाक मार्मोगोवा समर फेस्टिवल 2026 जे 25 आणि 26 एप्रील ह्या दिसा हेडलँड सडा रोज सर्कल ग्राउंड हांगा घडोवन हाडटले. म्हाका दिसता एक असो इव्हेंट आतां संकल्पने तुमकां सांगला की हेच्या पयलीं मार्मोगोवान व्हडलेशे इव्हेंट जायनाशिल्ले आनी म्हाका दिसता तेच विचार करून हांव फुडें तुमकां डिटेल दिसान सांगतलो. तेच विचार करून आयज आमी हो स्पेशल प्रोग्राम आमी आमच्या मार्मोगोव तालुका आनी मार्मोगोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून हाडलेलो आसा. आमचे गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हेजे एक कोर विजन आसा, टेकिंग गोवा बियॉन्ड बीचीस. एवरी टायम जेन्ना खंयचोय भायलो मनीस जावं ट्युरिस्ट तुमी विचारात गोंया भायर केन्ना गेले जाल्यार म्हाका दिसता गोंया फक्त फामाद आनी फक्त फामाद बिचांक लागून आशिल्ले. म्हणजे कोणीय कितें म्हणीत जाल्यार तुमकां सगळे बिचांची नांवां तांकां पाठ आसता. पूण आयज आमी तें करिनासतना आमचें इंटेंशन जें आसा हें भायरचें परसेप्शन आसा गोंयच्या बद्दल हें मातशें शिफ्ट करपाचें आसा. आनी गोवा फक्त एक बीच डेस्टिनेशन न्ही जाल्यार तेच्या भायरूय आमची कल्चरली आमी सदांच रीच म्हणटात आनी हेका लागून आमी हे सगळ्या तालुकांनी आमी हे आमचे इव्हेंट जे आसा हे व्हरपाक सोदता. डिसेंट्रलायझिंग टुरिझम अक्रॉस तालुकाज म्हणजे फक्त कोस्टल एरियाज न्ही जाल्यार आतां संकल्पान सांगला तशें पणजेच जावं आनी कोलवाच जावं अशें नासतना एवरी तालुक्यान म्हाका दिसता अशे इव्हेंट जावपाचे आनी प्रमोशन जावपाची गरज आसा. जे करून ट्युरिस्ट जेन्ना येता तेन्ना फक्त बिचार न्ही जाल्यार पुराय गोंय आनी इतलें सुंदर गोंय हांव आनी एकदां म्हणटा कल्चरली रीच गोंय हांगा सगळे कडेन पावपाची गरज आसा. तेका लागून म्हाका दिसता अशें प्रमोशन जावप हें एवरी तालुकान हेची गरज आशिल्ली. डिसेंट्रलायझिंग टुरिझम करता आसतना ब्लेंडिंग टुरिझम विथ मॉडर्न अपील आमी जेन्ना म्हणटा एक सायडीन शिगमो दश अवतारी प्रोग्राम ढोल ताशें हे दाखयताच तेच्या बरोबरूय आतां सांगला तशें दुसरे सायडीन ड्रोन शो LED परफॉर्मन्सीस हेजे कॉम्बिनेशन आसा. म्हणजे फर्स्ट टायम म्हाका दिसता मार्मोगोवा हांगा अशें एक ड्रोन शो जातलो आनी म्हाका दिसता तेजे बद्दल म्हाकाय आनी म्हाज्या कितलींशींय एक प्राऊड फिलींग आसा. ग्रासरूट लेवल अपलिफ्टमेंट जेन्ना आमी खंयचो प्रोग्राम करता खंयचो इव्हेंट करता म्हाका दिसता तेन्ना तेच्या बरोबर त्या एरियाचे म्हणजे मार्मोगोवा अशा एरियाचे
गेस्ट हाऊसीस आसा तांकांय कितें बिझनस मेळटा, जे टुरिस्ट टॅक्सीकार भाव आसा तांकां बिझनस मेळटा, लोकल आर्टिजन्स आसा तांकां बिझनस मेळटा, बारीक बिझनसमॅन ते सरावंडींग जे इव्हेंट जाता त्या लोकांक फायदो मेळटा. आनी तशेंच जी स्टॉल्स आमी आसली भितरली हे आमी स्टॉल्स नॉर्मली आमी सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करता, पूण ऑनरेबल एमएलएन जशें आमकां रिक्वेस्ट केलें की ही स्टॉल जी आसा ही सगळ्या आपल्या म्हणजे मार्मागोवच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मेळचें. जेन्ना आमी वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा म्हाका दिसता तेंचो वांटो आनी आतांच आमी रिजर्वेशनाचेर उलयता, म्हाका दिसता तेंचो हक जो आसा तांकां मेळपाक लागून हो सगळो जी स्टॉलां आसा ही सगळी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिल्ली आसा, जे करून तांकां मातशें सशक्तीकरण आमकां करपाक मेळटलें आनी मॅक्सिमम तांकां आपलो टॅलंट जो आसा तेज्या माध्यमांतल्यान एक 4 पयशे जोडपाकूय मेळटले. इन्क्लुसीव प्रोग्राम फॉर ऑल डेमोग्राफीक. म्हाका दिसता ह्या प्रोग्रामाक आमचे लोकल फॅमिलीज घेवन येतलेच, आमचे यूथ येतले, तेज्या बरोबरी टुरिस्ट म्हाका दिसता सगळे हांगा पळोवपाक मेळटले. हांव टुरिस्ट म्हणटा आसतना आमी आमचे जे प्रोग्रामाचे आमचे ट्रॅव्हल पार्टनर्स फक्त आख्खे गोंयानूच न्ही जाल्यार पुराय देशांत जशे आसा तेंचे कडेन आमी हे सगळे आमचे प्रोग्रामाचे डिटेल्स शेअर केल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता ताजो फायदो आमकां भरपूर जातलो गोंय म्हणून आनी गोंयच्या इकॉनॉमीक लागून आमच्या रेव्हेन्यूक लागून, कित्याक सगळ्या कडल्यान आमकां भरपूरशे कॉल्स आयिल्ले आसा ह्या प्रोग्रामा बद्दल आनी तुमकां ह्या प्रोग्रामाक भरपूर टुरिस्ट पळोवपाक मेळटले. सो इट इज अ ब्लेंड ऑफ आमचे लोकल्स आनी टुरिस्ट सगळे हे करून एक बरो प्रोग्राम, बरी म्युजीक, आमचे गोंयचे जेवण, गोंयचे ड्रेस, आमी थंय फॅशन शो आसा, हे सगळे ब्लेंड म्हणून एक तुमकां एक सुंदर आनी बऱ्यांतलो बरो थंयसर इव्हेंट पळोवपाक मेळटलो. पोजिशनींग गोवा एज अ ऑल रावंड डेस्टिनेशन हेज्या पयलीं पयलें आसतलें की फक्त आमी सिजनल टायम आसा तेन्नाच टुरिस्ट येताले, पूण हें ना करता आमी GTDC म्हणून कंटिन्युअसली आमी वर्क करता, आमी काम करता आनी विथ द ब्लेसिंग्स ऑफ ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर आमी जाता तितले आमी गोंया म्हणटा तें फक्त सिजनल दवरी नासतना ऑल रावंड द इयर आमकां हांगा टुरिस्ट येवचे, आमकां हांगा बिझनस वाडचो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की टुरिजम इज वन ऑफ द मेजर बॅकबोन आमचे गोंयचे इकॉनॉमीचे आनी ताका लागून आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या ब्लेसिंगाच्या अंडर आमी जाता तितले आमच्या टुरिस्ट जे आसा हे गोंयांत हाडपाक आमी ट्राय करता. आर कल्चर इज गोवा स्ट्रॉंगेस्ट टुरिजम असेट. आमी सदांच म्हणटा की फक्त बीच न्ही जाल्यार आमचे जे कल्चर आसा, रीच कल्चर, आमी जेन्ना गोंय म्हणटा तेन्ना कार्नवाला सारके प्रोग्राम, शिगम्या सारके प्रोग्राम, चिखल कालो, बोंदेरा, नरकासूर, आमची सुंदर देवळां, आमचे सुंदर चर्ची, हे सगळो म्हाका दिसता ब्लेंड जो आसा हो आमच्या गोंयांत आसा आनी हेकाच लागून इम्पॉर्टंट की फक्त बीच नासतना आमचो टुरिस्ट जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना आमच्या पुराय गोंयची तांकां अस्मिताय जी आसा हेची जाण जावची. सो ताका लागून आमी डिसेंट्रलायज करून एवरी तालुक्यांनी, एवरी गांवांनी, एवरी सिटीनी आमी आमचें प्रमोशन व्हरूंक सोदता. आनी हो जो प्रोग्राम आसा समर फेस्टिवल, मार्मोगो समर फेस्टिवल 2026 इज अ पार्ट ऑफ दॅट कॉन्सेप्ट. सगळी डिटेल सांगलेली आसा आनी म्हाका दिसता हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या सगळ्या प्रेस भावांच्या माध्यमांतल्यान की सगळ्या लोकांनी, ह्या तालुक्याच्या लोकांनी, सगळ्या गोंयच्या लोकांनी ह्या प्रोग्रामाक येवचें, अटेंड जावचें. बरे बरे प्रोग्राम, हेमा सरदेसाय, सुदेश भोसले सारके बरे बरे आर्टिस्ट हेका परफॉर्म करता. आनी तेज्या बरोबर हांव आनीक तुमकां सांगूंक सोदता की ह्या फावटी जे आमचे इव्हेंट आसा ह्या मॅक्सिमम इव्हेंटाक आमी पार्टिसिपेशन जे आसा हे गोंयकार आमचे भाव आसा, आमचे गोंयकार जे टॅलंटेड आर्टिस्ट आसा तांकां आमी चान्स दिलेलो आसा. एवरी टायम ना जाल्यार हें येतालें की प्रोग्राम गोंयांत जाता पूण आर्टिस्टांक भायरच्यान हाडटा आनी खंयच्यान हाडटा. सो म्हाका दिसता एक असो प्रोग्राम जंय आमी मॅक्सिमम रिप्रेझेंटेशन म्हणजे त्या प्रोग्रामाक कोण परफॉर्म करपी आसा हे गोंयकारांक दिलेले आसा. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक आग्रह करता की ह्या सगळ्या लोकांक की ह्या प्रोग्रामाक येवचें आनी बऱ्यांतलो बरो प्रोग्राम आनी बऱ्यांतलो बरो इव्हेंट तुमकां मार्मोगांवाक पळोवपाक मेळटलो. सगळ्यांक देव बरें. हांगासर हार्दिक स्वागत करता. आयज आमी स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स दवरल्या मार्मोगोवा समर फेस्टिवल 2026 जे 25 एप्रील आनी 26 एप्रील हांगासर हेडलँड चेडा मार्मोगोवा हांगासर ऑर्गनायज जावपाचें आसा. आमच्या मदीं आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक चेअरमॅन ऑफ गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन केदार नायक सर आसात. तशेंच श्री संकल्प आमोणकर ऑनरेबल MLA मार्मोगोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी अँड चेअरमॅन ऑफ SIDCGL हे उपस्थित आसात. सगळ्यात पयलीं हांव तुमकां जे कितें प्रोग्राम ह्या फेस्टिवलांत आमी लायनअप केल्ले आसा गोवा टुरिजमान ते तुमकां सांगता. 25 तारखेक आमी 5 स्टार्ट करतले प्रोग्राम. डिवोशनल दिंडी उत्सव
a bhajan procession by Sri Damodar Bodgeshwar Dindi Pathak from Marmagua. Mager Sigmo performance by 9 times winner Sri Mandaleshwar Managuru Group Siroda. ताज्या उपरांत a prayer to Lord Ganesh Vandana, a magical dance performance by Dance World. Indian flag act by Prince Dance Troupe. Orissa, winners of India's Got Talent Season 1 and performers of KBC हांचो प्रोग्राम जावपाचो आसा. मागीर गोंधळ and all women vibrant folk dance by Nrityanjali Dance Academy हो कार्यक्रम जातलो. ताज्या उपरांत an upbeat Bollywood hip hop dance by Dance World. Shivatandav act by Prince Dance Troupe, a dance representing the cosmic cycle of creation, destruction and preservation. ताज्या उपरांत आमी हे जे फेस्टिवल आसा ताजे रितसर उद्घाटन करपाचें आसा, इनॉग्रल सेरेमनी आणि फेलिसिटेशन ऑफ एमिनंट पर्सनॅलिटीज फ्रॉम मार्मगोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी. मागीर कृष्णा ॲक्ट अँड दशावतार ॲक्ट बाय प्रिन्स डान्स ट्रूप ओरिसा हो एक बऱ्यापैकी कार्यक्रम हांगासर आमी ऑर्गनायज केला. आणि खास आकर्षण पहिल्या दिसाचे स्पेक्टॅक्युलर ड्रोन शो. इट इज फर्स्ट टाइम इन द मार्मगोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी दिस ड्रोन शो इज हॅपनिंग. मागीर प्लेबॅक सिंगर हिमा सरदेसाय हांचे परफॉर्मन्स जातले कोंकणी मेलोडीज विथ द रॉकर्स बँड. हे पहिल्या दिसाचे कार्यक्रम आसा 25 तारखेचे. 26 तारखेक आमी आनीक कार्यक्रम लायनअप केल्ले आसा. 5 वरांचेर सुरू जातले. हाय एनर्जी ट्रेडिशनल परफॉर्मन्स बाय जगदम ढोल ताशा पथक पोंडा. A vibrant dance by Siddhant Gadekar Dance Academy, bringing Vitthal Rakhumai to life. Stand-up comedy act by the Goan Vani Show. The Goan Harmony, Geet and Kathar by Siddharth and Band. Sun, Sand and Style, fashion show by noted fashion designer Verma Dimelo. मागीर आमी फेलिसिटेशन करपाचें आसा. मार्मगोवा कॉन्स्टिट्युएन्सींतले जे एमिनंट पर्सनॅलिटीज आहा तांचे फेलिसिटेशन जातले. बॉलिवूड मिक्स परफॉर्मन्स बाय सिद्धांत गडेकर डान्स अकॅडमी. मागीर इलेक्ट्रिफाईड LED शो बाय फ्लो आर्टिस्ट वज्रा आयगल. मागीर खास आकर्षण ह्या महोत्सवाचे वॉयस ऑफ अमिताभ बच्चन सुदेश भोसले हांचे लायव्ह परफॉर्मन्स जावपाचे आसा सेकंड डे अँड दॅट वील बी द हायलायट ऑफ सेकंड डे. हो कार्यक्रम गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हांणी हांगासर हाडला आणि खासा करून आमकां योगदान मेळ्ळें आसा ते आमचे संकल्प बाब आमोणकर MLA आणि आमचे चेअरमॅन ऑफ गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन केदार नायक हांचे. सो हांव विनंती करता श्री संकल्प आमोणकर हांकां की ताणें ह्या वेळार तुमकां ब्रिफींग करचें. सगळ्यांना नमस्कार.